Korak wakarna baba puinito Devaचे नाव वयर काढा सगळ्या पोरजांनी सर्वेस कोराक वाकाणा बाबा भयणींनो देवाचे नाव वयर काढा सगळ्या पोरजांनी सेवा कोरा आनंदान ताची भोवती कोरा Santo Santiya Deva बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा बाबाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक मोग तुमची सौम्या असो मोगाळ बाबा भयणीनो आयज नोवेनाच्या 8व्या दिसा पवित्र सभा सांजुसे वावराडी ही परब सोबरोबता राष्ट्रीय मळार आयज वावराड्यांचो दीस पाळटात आमी सोगोट वावराडी म्हणटोच आयज आमा सोमेस्तांची परब देवाचे राज परगट करपाचे सेवेन आमकां सगल्यांक आपयल्यार देवा बरोबर आमी सह रुचणार हेंच आमचें वर्देपण आमी वावराडेची फामिलींतली जेजू परमणे देव बाब सदांच वावर करीत आसा जेजूनय आपल्या बापा परी वावर करीत गेलो सायबीण मायन सांजुसेक सदांच सांगात दिलो आनी देवाचे राज हाजीर केले आमच्या जिवितांत देवाच्या राज्या पासत वावर करूंक आनी देवाचे निमेबोध करूंक सायबीण मायचे मजतीन आयच्या मिसान देवाचो आदार मागुया एनाली गोन्साल्वीस आयज आपलो जल्माचो दीस संभ्रमता आनी आपली फामिली बरोबर देवाक दिनवासता आमी तिचे पासत देवाक आर्गां दिवया खेरीत भाशेन आयच्या मिसान हाता पांयाचो कोश्टी वावर करून वावराचे मोर्दे व्हरतात त्या भावा भयणी पासत देवाक आर्गां दिवया आनी असलो वावर अभिमानान करूंक तांकां बरी भलायकी आनी पवित्र आत्मो मागुया मागणी देवाक मानता तसले जामर मोड आमी ओळखून घेवया आनी दोनया देवा लागीं आमच्या पातकाचे बक्षांनी मागुया आनी दूख दवरून म्हणुया उच्चारून सांगता मनाचे दोन तोंडां उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती वाकां केल्यात अमोचो अपराध अमोचो अपराध अमोचो सगळ्या जोतकांक आनी भक्तांक आनी तुमकां म्हजे खातीर देवा लागीं विनोदी करात प्रार्थना आनी सत पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो सर्वेश्वरा सोर वस्तूच्या रुचणारा आनी दोनया मनशांक काम करचें म्हूण तुवें निर्मिलाय आपल्या हाताच्या वावरान पवित्र कुटुंब पोसलेल्या
भागिवन झुजेची आमचे खातीर विनवणी दोळयेन मानून घे. आमकां ह्या संवसारांत तूं फॉर्मायताय तें काम करूंक सोकोत दी आनी तूं मासायताय तें इनाम जोडून पावय. सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. बागयोन पावलो कोलास्कारांक बरोवले चिटी वेले वाचो. बाबा भयणी हे सगळे वस्तू तुमचे मोतें मोग आसूं कित्याक ती सोपुरनायेची गांठ. क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी रात चलोवन हीच शांती तुमकां मेळूं आनी तुमी एकूच कूड करून तुमकां आपयल्यात सदांच दिलबाशी जायात. तुमी कितेंय म्हणटात आनी करतात तितलें सुम्या जेजूच्या नांवान करात आनी ताचे वरवीं देवा बापाक आर्गां दियात. तुमी करतात तितलें सगळ्या काळजान करात. ते मनशाक न्हय पूण सुम्याक केले बरे. आपले पोजेक दवरला तें दायज तुमची मजुरी कशी सुमी तुमकां दितलो म्हूण उगलास धरात. खरेंच म्हणल्यार तुमी चाकरी करतात ती क्रिस्ता दोनयाची. देवाचें उतोलें आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. आमच्या हाताचो वाव सुफोल कोर सर्वेस्पराक. आनी एकदां बरया. आमच्या हाताचो वाव सुफोल कोर सर्वेस्पराक. पोरवोत रचून येवचे आदीं प्रितूम आनी संवसार उत्पन्न जावचे आदीं सासनात आवन सासनात पर्यान तूं देव. जबाब आमच्या हाताचो वाव सुफोल कोर सर्वेस्पराक. मनशाच्या पुता दुवानो चोलात परतून ह्या एकाच उतरान मनशाक तूं परतून मातयेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो रातचो एक पार सोडून वेता. अशी तुज्या दोल्या मुखार 1000 वर्सां. जबाब आमच्या हाताचो वाव सुफोल कोर सर्वेस्पराक. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिवं नाका. तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. परतून हे सर्वेस्पराक केन्ना पर्यान रागा बोरीत रावतलोय. तुज्या चाकराचे तुका चुरचुरे दिसूं. जबाब आमच्या हाताचो वाव सुफोल कोर सर्वेस्पराक. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान. आमकां दादोशी कोर दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान. आमी उल्हासोशे कोर. तुज्या चाकरा खातीर तूं कितें करूं शकताय तें तांकां दाखय. ताच्या भुरग्याचेर तुजे मोहिमेचो प्रकाश फाकुया. जबाब आमच्या हाताचो वाव सुफोल कोर सर्वेस्पराक. उद्गार दिसान दीस निरंतरी देवाक वाखाणुया. आमची सोडवण करता तो देव. आमचो भार आपुणूच उबारता. सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं. माथेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू आपल्या खाशा देस गांवांत वचून तांच्या देवस्थानांत अशी शिकवण दितालो की लोक अजाप जावन म्हणटालो ही जाणवाय आनी विस्मिताय करची पदवी आका खंयची. हो थवयाचो पूत न्हय. मारिया म्हणटात ती ताची आवय न्हय. आनी जाकोब जुआंव सिमांव आनी जुदास ताचे भाव न्हय.
आनी ताच्यो भयणी सगल्यो आमचेच मदें रावतात न्ही, तर ताका हें सगळें खंयचें आयलें आनी ताचे विशीं तांचें मन विस्वतालें. पूण जेसून तांकां म्हणलें, एका प्रवाद्याक फकत आपल्या खाशा देसान आनी आपल्या घरान मान मेळ्ळो, आनी तांच्या अविस्वासाक लागून जेसून थंय चडशीं विस्मितां केलीं नात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगाच्या इश्टानो, एका दिसाक एक देव संदेशकार आपल्या वर्गांत भितर सरलो आनी ताणें आपल्या भुरग्यांक अशें एका पानार बरोवंक सांगलें. ताणें म्हणलें, पयलीं वाटेर बरोवयात, तुमच्या आवडीचो सांत कोण तो, द सेंट दॅट यू लायक, दॅट यू एम्युलेट. आनी भुरग्यांनी ह्या सांताचें नांव बरयलें. बरयले उपरांत ताणें म्हणलें, कोणे फाल्यां तुका कोणे एक सोयेक मेवतलो, ह्या सांताचो एक रॅलीक तुज्या हातांत दवरूंक, जाल्यार कसली वस्त तुज्या हातांत दवरूंक तूं सोदताय. आमी जाणा सांताच्या रॅलीक आमी उमो घेता, ह्या सांतान कोणे वापरलेली कसली वस्त एक रॅलीक म्हणून आमी दवरता, जाल्यार फाल्यां तुका सोयेक मेवलो, ह्या जो तुवें नांव बरयलां त्या सांताचो रॅलीक तुज्या हातांत दवरूंक कसली वस्त तूं दवरूंक सोदताय. आनी त्या उपरांत बरय, वाय कित्याक हो रॅलीक ही वस्त तुज्या हातांत कित्याक म्हणून दवरूंक सोदता. जाल्यार सगळें जाले उपरांत टिचरी कसली एका सांताची खबर मेवली. एका भुरग्यान बरयलेलें, द सेंट दॅट आय लायक सेंट जोझफ, सांत जोझेफ म्हाका आवडटा, आनी कसलो रॅलीक हांव म्हज्या हातांत दवरूंक सोदता. आनी त्या भुरग्यान बरयलें, एका ताटांत ताणें वावर केले उपरांत ताच्या कपेलान जी घाम व्हांवता त्या घामाचो एक थेंबो म्हाका मेवल्यार पुरो. ताणें वावर केले उपरांत ताच्या कपेलार जी घाम व्हांवता त्या घामाचो एक थेंबो हांव एक रॅलीक कसो म्हजे सगळें दवरूंक सोदता. जाल्यार कित्याक? तो म्हणटा, पयले सुवातेर ही घाम एक खणा एका प्रमाणीक मनशाची, ऑनस्ट पर्सन. ह्या मनशान वावर केला प्रमाणीकपणान, दुसऱ्यांक नागळूंक ना. दुसरे सुवातेर ही खणा का मोगाची आनी पासियेंसाची. सो मनीस वावर करता, आपलो वावर मोगान करता, घाम वारयता जाल्यार पासियेंसान तो घाम वारयता. आनी तिसरे सुवातेर ही खणा खातीकायेची. जाल्यार मोगाच्या इश्टानो, जेन्ना विश्वभर आमी वावराड्यांचो दीस समोरता, पवित्र सभा आमचे मुखार एक नमुनो दवरता, आनी तो नमुनो म्हणल्यार भाग्यवन जुझेफ. आनी भाग्यवन जुझ्यान आपल्या जिवितान वावर केलो. पयले सुवातेर मोगाच्या इश्टानो, एक थेवय कसो ताणें वावर केलो, आनी वावर केलो आपले फॅमिली पासून, आपल्या घोराब्या पासून, आपले फॅमिलीचो परामर्श करूंक, तांचो बरे भाशेन सांबाळ करूंक. सगळीं आमी वावर करता, आनी वावर करता ती आमी आपलेपणाचें चिंतिना, पूण पयले सुवातेर बायल भुरग्यांचे वो आपल्या घरकाराचे आनी आमच्या भुरग्यांचे पयले सुवातेर आमी चिंता. आयज जायती जाण आपलो गांव देश सोडून, आपली फॅमिलीक सोडून तांच्या बरेपणा खातीर परदेशांत वावर करतात, जावं वटीर वावर करतात. सगळीं आमी आमचे फॅमिलीचो परामर्श करून तांकां बरेपण दिवंक हो वावर आमी करता. आयज कोण भायर आसात, वटीर आसात, तांचोय उगडास आमी करूया. दुसरे सुवातेर मोगाच्या इश्टानो, एक थेवय कसो ताचो वावर आसलो पासियेंसाचो. एक मोदेराचो लांकडाचो कुडको, ताका आकार आसना, पण एक थेवय ताका आकार दिता, आनी त्या उपरांत तो लांकडाचो कुडको एक मोलादीक वस्त जाता. पूण तो आकार दिवंक जायत्याच पासियेंसाची गरज, जायत्याच मोगाची गरज. हें काम करतना पासियेंसान आनी मोगान हो वावर करचो पडटा. आनी जाल्यार आयज भाग्यवन पावलो कॉलस्करांक बरोवन म्हणटा, जो वावर तुमी करतात, कितेंय तुमी करतात, सोम्या जेजूच्या नांवान करात, आनी ह्या वरवीं, ह्या तुमच्या वावरा वरवीं देवा बापाक तुमी महिमा दियात. घोडे तूं जायत ती आवय जी दिसभर कुजनान काम करता, तुज्या घरांत तूं काम करता. तूं घोडे जायत एक शिक्षक जो इस्कॉलांत शिकयता. घोडे जायत तूं एक कचेरीन काम करतलो, एक क्लार्क, फॅक्ट्रीन काम करतलो, एक वावराडी.
जायत कोणी रस्त्याचेर काम करता, कोण गटर साफ करता, व शेतान काम करतले शेतकार कसलोय वावर तूं करूं, हेजे बागेंत पावलो आमकां म्हणटा हो वाव तुजो मोगान कर. आनी मोगान केलो वावर दोनया देवाच्या नांवान तूं करतलो आनी सदांच देवा बापाक तुज्या वावरा वरवीं मोहिमा तूं दितलो. तर म्हाका इश्टानो, आयज जेन्ना आमी परब समोरता सगळ्या पासत आमी मागूंक जाय. जशें सुरवातेच्या उतरांनी म्हणलां आमच्या समेस्त लोकांची सगळ्यांची आयज परब, कित्याक सगळीं आमी वावराडी. पूण थोड्यांचो तरी उगडास करून बरे भाशेन आमी तांचे पासत मागणी करूंक जाय. पयले सुवातेर आयज बंद जाल्या म्हणून जायत्या वांगड्यांक काम ना. हुस्के कोणती ती काडटात, दुबाव आसात. कशे भाशेन म्हजे फामिलीचो हांव बरोमोस करतलो, कशे भाशेन म्हजे फामिलीचो हांव सांबाळ करतलो, दुबाव तांच्या मनांत आसात. तांचे पासत आयज आमी मागुया. जायतीं जाणपणे परदेसांत आसात, बोटीर आसात. केन्ना ह्यो बोटी परत सुरू जातल्यो, केन्ना आमी घरा पावतली, दुबाव आसा, कोणाक खबर ना. तांचेय पासत आमी मागुया. आनी कांयच असो आमी जबाब दिला. जबाबांत तांणी म्हणलां आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर सर्वेस्परा. जाल्यार कोरोना व्हायरस पिडा नियंत्रणाक हाडूंक ताका एक वखद सोदूंक विज्ञानीक मळार जायते जाण वावर करतात. तांचेय पासत आमी मागुया. तांचो वावर दोनया देवान सुफळ करूं. लोकांची सेवा करूंक जायतेच डॉक्टर्स, नर्सीस, पुलीस वावरतात. तांचेय पासत आयज मागुया. सगट लोकां पासत मागून देवान आमच्या हाताचो वावर सदांच सुफळ केल्यार पुरो म्हूण दोनया देवा लागीं मागुया. आनी आमी उगडास करता नवेनान आमच्या सर्गीचे आवयचो. आपल्या गोरकाराक तिणें तेंको दिलो, ताच्या वावरान तिणें हात बोट घातले, आपले फामिलीचो तिणेंय परामर्श केलो. एके आवयची भुमिका तिणें बरे भाशेन पाळली. जेन्ना जेजू साडलो सोदूंक ताका ती गेली, जेन्ना तो मेळ्ळो प्रस्न तिणें विचारलो, पुता तुवें आमकां कित्याक म्हणून केलें. आयज काल आवय बापूय आपली ड्युटी विसरतात. जेन्ना भुरगीं वापटे रस्त्यार वेतात आमी तांचे लागीं प्रस्न विचारून तांकां सारक्या रस्त्यार हाडूंक जाय. पूण जायतीं जाण कडेन म्हणटात ते रडटलीं, आमकां तांकां रडलेलीं आमकां पळोवंक ना. गरज ना ताका तापोवपाची, तांचे लागीं विचारपाचें. एक बरे वावराडी कशी तुमची ड्युटी तुमी बरे भाशेन करून आमचे सर्गींचे आवयचे भाशेन आमच्या भुरग्यां लागीं विचारूंक जाय, प्रश्न ताका करूंक जाय आनी सारक्या मार्गार ताका हाडूंक गरज. तर तिचेय विनवणी दर एक वावर आमी सदांच बरे भाशेन करून तिचो आदार आमकां मागुया. सगळे आमी उबी रावया. थोडी आमची मागणी दोनया देवा मुखार आमी उबा रावया. दर एका मागणे फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. आमचे मागणे आयकून घे बाबा, सगळीं म्हणया आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या बऱ्या आनी देखीवन जिवितांतल्यान भावार्थाचे फोलेर जावंक आनी वावराचे सेवेंतल्यान तांणी आपली पोरची देख जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या सरकारी मनशांनी आपस्वार्थीपण, वेगळोचार, धर्म, भेदभाव ओनीत पयस करून पोरजेची मोगान नितीन सेवा केल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब आमचे मागणे आयकून घे बाबा. कोरोना व्हायरस पिडा नियंत्रणाखाल हाडूंक वावरतना संवसारांतल्या देशांतल्या सरकाराक सोंसतले पोरजेचे चुरचुरे दिसूंक आनी आमी सदांच वावरतान धीर रावून जेजू आमचे बरोबर आसा म्हूण सोत मानून दिसा दिसपोटी जिवूंक पावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या तरणाट्यांनी आपल्या शिकपा पोरमणी नोकरी मेळना तेन्ना बेकार भोंवपाचें सोडून हाता पांयाचो गोश्टी वावर करून वावराचें वर्तेपण डिग्निटी ऑफ वर्क उखलून दवरून
देवाक महिमा दिल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जपप आमचे मागणे आयकून घे बाबा. हो दयाळ बापा, विश्वासान केली आमची मागणी तूं आयकून घे. तुजो आशिर्वाद आमचेर घाल आनी सदांच आमचो वावर सुफोर कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. विठोलीच्या वेळार हीच सी भास 28 आमचे दोन हात धरात. आमचे दोन हात उबारून सर्वेस तुया. आमचे दोन्ही उबारून देवा तुझ्या बरेपणा हाडटा उंड्या सोऱ्या रुपा. जातली रोखडी सातापा जिवी येवपी खाणां पिवना. आमचे दोनात उबारून सर्वेस्पराक मेळुया. आमचे दोळे उबारून देवा वाट पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळुया. ताच्या मोगा सारको जाव आमचो मोग पुर्णा. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या बलिदान आपल्या मनातून मेळटा. तुमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्परा, तूं अप्रेमीत काकोतीची जोर, भाग्यवान झुजेची परब समारंभात आमच्या कश्टा वावराचो फळ हो गोवा उणो आनी ताका सरो आमी तुका वेगयता. जेजूच्या ह्या बलिदाना बरोबर सगळे आमच्या वावराचें जिवीत आमच्या भावा भयणी पासून भोगलोलें मोगाचें समर्पण जावं दी म्हूण विनम्र काळजान आमी मागता. तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आस. आमची काळजां उबारुया. आमी जी सर्वेस्परांत उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी शास्त्राचे देवा, सोरकाळी आनी सोरताय आमी तुका निर्वासन फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्य तुजें मान दिवन आमी तुजी स्तुती करता, तुका वाखणटा, तुजी किर्ती परगडटा. ह्या निधिमंत मनशाक तुवें अंकवार देवा मायेचो पती केलय आनी ह्या विश्वासी आनी शाळेंत चाकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलय. पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक बापाय परी सांबाळच्याक तुवें ताका वेंचलय. जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गेचो सगलो दरबार तुजी थोर महिमा वाखणटा. तांची सांगती आमच्याय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती घालता. सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून कितें पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण ससूक वेच्या हारीत आनी उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात.
ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें कांस घेतली, तुका नव्यान दिनबासलो, ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आदले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कांस. नव्या आनी सस्तीक कोराराचें रगत पातकाचें भक्षण मेळचें तुमचे पासत आनी समेस्त मनशे पासत तें मारवतलें. हें म्हज्या उगडासान करात. भावार्थाचो गूण पळोवया. तुज्या कुर्सा आनी पुरो जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडून सोडया. संवसाराच्या सरवडकाराक आमची सरवड कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुरो जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उदास करता आनी हो जिविताचो गुणो आनी ही सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत चवतले आवाज समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्रतेचो उल्हास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नॅरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुरो जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोटजोडीत मुखामोळ पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार वारी देवाची माई सांगाती, भाग्योन जुझेफ तिचो पोती, भाग्योन दोन पुतान आनी सौर काळी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू बोरफी, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू दाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणाचो सोबत बापा, सोबंदर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. समेस्त लोकां बसोन मागतना ह्या वेळार खरेंच जी वावर करतात फ्रंटलायन वर्कर्स आमी तांकां म्हणटा, डॉक्टर, नर्सीस आनी विज्ञानीक वाडा जी कोण वखद सोदूंक सोदतात तांच्या हाताचो वावर सदांच देवान सुफळ केल्यार पुरो बापा लागीं मागया म्हणून. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्याक जाता तशी संवसारांत. तुमचो दिसपटो आशाय संपदी आनी आमी आमचे चुकल्या भुशिता तशी आमची पथकां उगस आनी आमकां ताणें पळोवंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान उतरायता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली शिकय आनी सर्व आकारांतली वाटाय. कित्याक राजकोडी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या प्रभाताचेर निश्ठा आनी तुजे कशे परपणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांग. जो जियेताय आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं. तुमचे एकामेकाक शांती दी. देवाचे शिल्वे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिल्वे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिल्वे संवसाराचे पाप काडटले आमची शांती दी. ही देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटा ती.
शिडीच्या जेवणाक आपल्याक ती सगळी आमी सुवागी सोम्या हेतले वचून येतल्यो शे आमकां आवडना देखून पुण्याच्या वेळार 3:35 परमेश्वर म्हाका चलय परमेश्वर म्हाका चलयता कांयच म्हाका उणें ना जाला परमेश्वर म्हाका चलयता कांयच म्हाका उणें ना जाला पांचवी चार कशी चरवडना थंय म्हाका विसतून दिता थंड उदका सरी पावयता थंड उदका सरी पावयता परमेश्वर म्हाका चलयता म्हाका उणें ना जाला आत्मीक गुमण्यां खातीर मागणी मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवडटा तुजे कडसून केदींच वेगळो जावन म्हाका दिवं नाका आमेन प्रार्थना सर्वेस्वरा सर मनशाच्या प्रस्नारा बेस्वादीक सर्गीच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय ताचे गोठायेन बागेन जुजेच्या पावलांनी चलून आमी आनी आमचे बरोबर समेस्त वावराडी हात कामाचें म्हत्व ओळखून आमच्या भावा भयणीचे सेवे खातीर वावरप अशें आमचो वावर फोडादीक केल्या उपरांत बागयोन तुजे बरोबर तुजे वेगेन सासणीक सुखाची शांती आमी जोडूंक पावो जेजू क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा भोव भाग्यवंत आंकवार मारयेक फ्रांसीस बाब साहेबाचे मागणे तुजे राखणे काल आमी आसरो घेता देवाची भाग्यवंत माई आतांचे गंभीर परिस्थितीन जे नाको संवसार संकश्टाक आनी आकांताक सांपडला आमी तुज्या गोपान ओडून येता देवाचे आनी आमचे माई आनी तुजे राखणे काल आसरो सोदता कोरोना व्हायरस पेस पिडे वेळार तुजे काकलुसार नदर आमचेर घाल भोव भाग्यवंत आंकवार मारये दुखी जाल्ल्यांक आनी आपल्या मोगाच्या मेल्ल्या खातीर रुदोन करतल्यांक भोव करून फावो ते बरी मातयेक लावून घोडोना तसल्या मेल्ल्या खातीर रोडटल्यांक तुजी बुजवण दी आपल्या मोगाच्या
पिडेस्तांचो हुस्को करतल्यांक लागीं राव. तेच परी हे पिडेची पोसोरणी वाटावचे खातीर जांकां आपल्याक पिडेस्ता लागीं रावूंक घडना तांकां तुजी घोटाय दी. इकॉनॉमीचेर आनी नोकरेचेर परिणाम जातलो त्या दुबावा फुडाऱ्या विशीं हुस्को काडटात तांकां बरवशान भर. देवाचे आनी आमचे माये हे व्हड संकोच सोंपोवंक आनी बरवसो आनी शांती नव्यान उदेवूंक देवा आमच्या काकुतीच्या बापा लागीं माग. पिडेन पडलोल्यांचे आनी मरून गेलोल्यांच्या कुटुंबाक भुजवण मेळूंक आनी तांची काळजां विस्वासान आनी खात्रेन भरूंक काना गांवांत तुवें मागलोलें ते बरी तुज्या देवीक पुता लागीं माग. दुसऱ्यांक साल्वार करूंक आपलें जिवीत रिस्कार घालतात त्या दोतोरांक नर्सींग भलायके खात्यांतल्या वावराड्यांक आनी आप खोशयेन वावुरतल्यांक राख आनी सांबाळ. तांच्या महान वावराक ते कोदी आनी तांकां बोड उदारपण आनी बरी भलायकी फावो कर. दीस आनी रात पिडेस्तांची सेवा करतल्यांक आनी गोवळी कुसक्यांक आनी शुभ वर्तमानाक विस्वाशी रावून सगल्यांक आदार आनी सहकार दिवंक वावुरतल्या याज्ञिकांक तूं लागीं राव. भाग्यवंत आंकवारी हे पिडेचेर जैत करूंक विज्ञानीक मोडार वावर करतल्या भावा भयणीची मनां उजवाडाय आनी गुणादीक वखद तयार करूंक तांकां आदार दी. राष्ट्रीय फुडाऱ्यांनी जिविताच्यो मोलावण्यो मुळाव्यो गरजो शार्ती पावोवंक आदार जाय असल्यांक जाणवायेन हुस्क्यान आनी उदारपणान मोजत ती शिकोर आनी लांब नदरेन आनी एकचाराच्या मनान समजिकाय आनी आर्थीक प्रस्न सुटावे करूंक ते वावरूं. भोवभाग्यवंत मारये झुजाची हातयारां तयार करूंक राष्ट्रीक मारूंक दुडू खर्चूचे सुवातेर फुडाराक कसली व्हड संकश्टां वाटावचे खातीर बरो सोद वावर करूंक पयशे खर्चूंक आमची अंतस्करणां जागोय. भोव मोगाळ माये आमी सगट एक भोव व्हड फामिलीची वांगडी म्हूण ओळखून आमकां एकठांय करतात ते संबंद उखलून दवरूंक आमकां आदार दी. हे वरवीं भावपण आनी एकचारान आनी गरजेवंतांची आनी गरिबांची परिस्थिती सुदारूंक आदार दिवंक पावतल्यो. आमकां भावार्थान मजबूत सेवेत तिरादीक आनी मागण्यांत थीर कर. मारये कोश्टवतल्यांचे भुजगणी तळमळटल्या सगल्या तुज्या भुरग्यांक वेगोय आनी आपलो पदवेदार हात पाटलावून हे पेस पिडेंतली आमकां निवारून आनी मनशा जिवीत आदले परी नव्यान चालू जावंक देवा लागीं विनोती कर. आमचे यात्रेन तारणाची आनी बरवशाची कोणाकोशी तूं परजळटाय तर आमी तुका हे कोंदवाळ्या आंकवार आमेन. Chautrachindi, U17, Gunchindi Sannobu. Saiba Sanjuse, tu amso
वा